हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतुश ब्रागांजा. तर आम्ही सुरुवात करूया आमच्या प्रोग्रामाक बॉलकामाचेर गजाली विथ आजोबा, एपिसोड नंबर 10. चलात तर बॉलकामाचेर. तुमकां सगल्यांक या आज्याचो नमस्कार. अरे अंतुश बाब, तू आयज म्हज्यान पयलीं पावलो मरे बॉलकामाचेर. कितें पळयता रे, पिक्चरू? आज्या कितें रे, हांव केन्ना पिक्चरां पळयता? शे, कोण टायम वेस्ट करतलो पिक्चरां पळोवन? आनी ती आतांची पिक्चरां पळोवपाची? पयलींची पिक्चरां आमची सारकी बेस्ट आसता रे, हिस्टोरिकल. आतांची पिक्चरां कितें, आतां नवे नवे कोण एक्टर आनी हिरोईनी येता मरे, आनी बेश्टी पदां म्हणटा मरे, आनी माकडां भाशेन नाचता मरे, आनी फकत ड्रेसां चेंज करता, आनी हांगसरली तुका थंगसरली हांगा. आनी ती हिरोईन कितें म्हणटा, माँ बनने वाली जालें. मागीर ती माँ बनने वाली मागीर कितें, मागीर ते काजार करूंक सोदता. ती एग्री जायना, ही एग्री जायना, अशें करून हिस्टोरी काबार. सगळी म्हण तीच हिस्टोरी रे, ही पिक्चरां पळोवपाची. आतां आमची आदली पिक्चरां आमच्या भुरगेपणान ती पळोवपा सारकी हिस्टोरिकल पिक्चरां मरे. आनी आतां कितें करता तेंचे तेच रे, एक्टिंग मोनोपॉली जाल्या रे. हे पळय फामाद एक्टर आहा न्हू, ते आपणाच्या भुरग्यांकूच फुडें हें करता, हिरो हिरोईन, दुसऱ्यांक चान्स दिना. खरें म्हटल्यार हांव पळोवपाचें पिक्चरां पळोवपाचेंच बंद केलां आतां. हें मात सारकें उलयलो तुवें. आतांच्या पिक्चरांक मिनिंगूच ना रे. आमी सोडला रे आतां पिक्चरां पळोवपाची. पयलीं आजी आनी आमी पळयताले रे, पूण पयलीं पिक्चरां मरे खरें हिस्टोरिकल आशिल्लीं, कळ्ळें न्हू. ते आमचे एक्टर कितें रे, राजकुमार, राज कपूर, आमचो राजेंद्र नाथ, दुसरे ते कोण आमचो राजेंद्र कुमार, हे सगळे बेस्ट एक्टर मरे. भाद्राज साहनी, तेंची पिक्चरां पळोवपाचें सारकी हिस्टोरिकल. पण आतांचे सारकें कितेंय करता रे, कितेंय बेश्टें नाचताचें. तूं सारकें सारकें आमी आतां सोडला रे पिक्चरां पळोवपाचें, कळ्ळें न्ही. रे पूण तूं मोबायलाचेर कितें पळयतालो तर पिक्चर पळयना जाल्यार? हांव गेम पळयतालो रे, बेस्ट गेम रे. गेमू कसली रे गेम? क्रिकेट? अरे आजा, फुटबॉल गेम. फुटबॉल कोण खेळटा रे? मोहन बागान, चर्चिल ब्रदर्स, कोणाचे रे गेमू? कोण खेळटा रे? आमचे ते रामबा बॉयज. रामबा बॉयज या आनी कोण रे, रामबा शांबा बॉयज म्हणून नवी गेमू. नवी गेम कितें? अरे रामबा बॉयज ते आमचे सगळे बीजेपीचे कार्यकर्ता रे. MLA, मिनिस्टर, CM आनी CM कॅप्टन मरे. आनी कितें खेळ्ळो रे सांगू तुका. CM कसो धांवता रे तो, पाट पाट करून. एक्टिव्ह, व्हेरी एक्टिव्ह रे तो कॅप्टन. आनी कितें गेम खेळलो जाणा, म्हाकाय दाखय मरे तरू. तूं जाणा म्हाका फुटबॉल खूब आवडटा म्हणून हांवूय पळयता मरे. तुका तर दाखोवपाक वचत रे आज्या, आमचो टायम हांगाच सोंपतलो. पूण तुका हांव मरे वॉट्सॅपाचेर धाडटा, तूं सुसेगाद मागीर घरा वचून पळय, कळ्ळें मरे. पूण तरी तुका एक दाखयता, धाकटुलेच दाखयता, थोडीच दाखयता. अरे चला चला चला, पिवपाची कांयच गरज ना. हांवच तो गोंयचो रोनाल्डो आनी गोंयचो मेसी. फर्स्ट हाफाकूच म्हजे 2-3 हेड्रिक गेले वयतले. चल चला स्टार्ट करूया. अरे जोशुआ, तू करता मरे डिफेन्स. खेळला मरे तू फुटबॉल पयलीं? अरे बॉल राउंड आसता, राउंड. चला सुरू करूया. हांव जावन आसा सावंती दे नेमार, क्लब कॅप्टन. हो जावन आसा कॉब्राल्डो, टिकलो दे रोमारियो. हो आमचो पावसकर काका. आयची उदक आनी ग्रावंडाची सेवा हाणेंच अरेंज केल्या. हो जावन आसा, हो कोण रे, हो कोण तो खबर ना, सॉरी. हो जावन आसा आमचो सोपते दे दुंगा, डेंजरमॅन. मागीर येता जोशुआ नियानो, हो आमचो म्हापशेचो प्लेयर. वो आमचो रिझर्व प्लेयर क्लफासियानो, सद्याक रिटायर. वो आमचो सिल्वरसन, समतो एक विशिष्ट रेव्होल्युशनरी गोवन. CM कितें खेळलो रे, आनी कितें धांवता रे. शी बरो स्मार्ट धांवता मरे तो. आनी तो कोण रे, जाणटेलो
ते तोंडाक मास्क घालून चीफ गेस्ट दिसता तो, सगळ्यांक हात दिता. कोण तो तोंडाक मास्क घालून जाणटेलो? अरे तेका वळखना तूं? तो गेले खेपेचो मिनिस्टर मरे. एक एपो ना तो, गेले खेपो आसलो पळय, एक एपो येवंक ना तो रे. शो मस्ट गो ऑन म्हणटा पळय तो. आवय तो मरे तो मरे जाणटेलो मिनिस्टर. शो मस्ट गो ऑन म्हणटालो पळय तो मरे. पूण गेले खेपो येवंक ना न्ही रे तो. पूण तो आतां कितें तोय तो अजुनूय पॉलिटिकन आसा? तिका एज बी काय ना रे. कितलो जाणटो रे तो? परत तोरी पॉलिटिकन आसा? पॉलिटिशियनाक केन्ना एज लिमीट लागता रे. एज लिमीट लागता तर तुझे जाल्यार गव्हर्नमेंट सर्वंटान तुम्ही पळय हार्ड वर्क करता सारकी 30-35 इयर्स क्रीम ऑफ युअर लायफ सारखे मरण काम करता गव्हर्नमेंटाचे. आणि 58 इयर्स जाली, 68 जाले तुम्ही गव्हर्नमेंट धांवडयता कित्याक उपकारना म्हणून रिटायर करून सोडटा. पॉलिटिशियन लागना रे ते. हांवूय तें चिंतालो रे. आतां आमचे लायफ पळय, आमी गव्हर्नमेंट ऑफिसर पळय न्हू काम करता न्ही, आमची क्रीम ऑफ लायफ आमी दिता. तूं सांगता ते सारखे पळय. आमची क्रीम ऑफ लायफ आमी दिता मरे गव्हर्नमेंटाक. आनी आमकां नॅचरल सारखे एक्सपिरियन्स मेळटा. आमी सुरवातेक सवा LDC तितली वर्सां काम करून आमकां एक्सपिरियन्स मेळ्ळे म्हणटकीर आमी UDC जाता. UDCक तितले इतले मानीक एक्सपिरियन्स मेळ्ळे म्हणटकीर कितें जाता सांग? हेड क्लर्क जाता. हेड क्लर्काचें काम सगळें एडमिनिस्ट्रेशन सगळें चलोवन करून सुप्रिंटेंडंट जाता. सुप्रिंट जावन तरूय सुप्रिंट सगळें आनीक वास्ट एक्सपिरियन्स मेळोन मागीर तो गॅझेटेड ऑफिसर जाता. द रँक ऑफ मामलादार, डेप्युटी कलेक्टर आनी कलेक्टर सुद्दां. आतां आमी कितें, आमी सारके स्टेप बाय स्टेप शिकून येता गव्हर्नमेंट एम्प्लॉय आनी मागीर रिटायर जाता. रिटायर जावच्या टायमार आमी सारके एक्सपर्ट आसता. कसलें कांय न्हू करून, कित्याक आमकां वेल एक्सपिरियन्स न्हू. आनी ते कितें रे पॉलिटिकल, तांकां पयलीं थोड्यांक शिकवपूय ना. आनी व्हडले व्हडले मिनिस्टर आनी तेंचे ते पळय PA आसता न्हू, ते व्हडले BA, MA, LLM तसले, इवन IAS ऑफिसर सुद्दां तेंचे PA. This is India मारे. This is India. India is my country. All Indians are my brothers and sisters. हिंदी मेरी आई and सगळे भूमिपुत्रा मेरा भाई. म्हाका मरे हें कांय समजना आतां आमकां मरे गव्हर्नमेंट 58-68 वर्सां जाली म्हणटा घरा धाडटा अनफीट म्हणून. कित्याक उपकारना तूं आतां? आतां जाल्यार मिनिस्टरांक तांकां कित्याक एज लिमीट लागना? MLA मिनिस्टरांक तांकां कित्याक एज लिमीट लागना? ते आफ्टर 60 इयर्स बरें तेंचो ब्रेन डेव्हलप जाता. आमी तरी सारके एक्सपिरियन्स आसता. कळ्ळें न्ही? कांय समजना म्हाका अशें कितें गमना. कित्याक हे रूल पळय ते फ्रेम करता रे, तेच करता न्ही. बॉल इज इन देअर कोर्ट, सो दे कॅन प्ले द वे दे वॉन्ट. कळ्ळें न्ही? तांकां जाय तशें तेंचे रूल फ्रेम करपा जाता. कोण विचारता? आतां हांव कितें म्हणटा मरे, ते तांकां जाय ते भाशेन रुली चेंज करता मरे. फाटल्या दिसांनी पळय तेणी ते मिनिस्टरांचो MLAचो पगार कितलोच वाडलो, लाखांनी केलो मरे. लाखांनी पगार केलो मरे. आनी आमी हिंगा कितें आमी हिंगा इतली वर्सां 50-60 वर्सां काम करून आमकां मरे पेन्शन फिक्स करता. आनी पेन्शनाचे अर्दे सुद्दां मेळना. 20 ते 30 हजार मेळटा, मॅक्झिमम 40. आनी तांकां पळय मरे 5 वर्सां काम करून रिटायरमेंट मेळटा. आनी ते जाल्यार रिटायरमेंट कितले लाखांनी पयशे मेळटा 5 वर्सां काम करपाचे. ते जाल्यार कोल्ले आमचे भशेन हार्ड वर्क न्ही. सुसेगाद एसीन बसपाचे आनी सगळे मांदार करपाचे, जाय ते भशेन बॉल खेळोवपाचो आनी 5 वर्सांनी पेन्शन जाता ते जाल्यार लाखांनी. हितून मरे एक्च्युअली हे रुल्स मरे आमच्या इंडियेच्या सुप्रीम कोर्टान फ्रेम करपाक जाय. कळ्ळें? इंडियेचो सुप्रीम कोर्ट पळय आसा न्ही, ताणें हे रूल फिक्स करपाक जाय. तांच्या हातीन ती उपकारना, पॉलिटिशियनाच्या हातीन. आनी ताका एज लिमिटूय सुप्रीम कोर्टान दिवपाक जाय. कित्याक उमकी एज जाली म्हणटकच आमी कशे 60 वर्सां जाली अनफीट म्हणटा, तशेंच उमकी वर्सां जाली म्हणटा 60 वर्सां जाली म्हणटा तेंच्यांनी इलेक्शनाक बसूंक जायना. ही ऑर्डर सुप्रीम कोर्टान दिवपाक जाय. कळ्ळें मरे? हें सारकें तुजें हाज्या. जेन्ना गव्हर्नमेंट ऑफिसर रिटायर जालो मरे, कंपनीन तांकां उडयो घालून व्हरता. कित्याक ते वेल एक्सपिरियन्स म्हणून. आनी हांवेंय तशेंच केलां. जेन्ना पळय हांव कन्स्ट्रक्शन करतालो न्ही, तेन्ना
हांवें एक रिटायर गव्हर्नमेंट ऑफिसर द रँक ऑफ डेप्युटी कलेक्टर रिटायर जावन आमचो गोंयचोच रे. हांवें ताका म्हज्या ऑफिसान पोस्ट दिलो, कॅबिन दिलें आनी गाडी पेट्रोल ड्रायव्हर दिलो आनी पगारूय बरो दिलो. पूण कितें इतले एडमिनिस्ट्रेशन तो पळय चलयतालो न्हू, तुवेंच बसोन आख्खें ऑफिस आनी सगळे सायटी मॅनेज करतालो. वेल एक्सपिरियन्स. तूं सांगता तें सारकें. गव्हर्नमेंट रिटायर ऑफिसरांक पळय जितले एक्सपिरियन्स आसा न्ही ते आनी कितें सांगू तुका, मिनिस्टरांक ना रे, MLA मिनिस्टरांक कांय ना. फकत 5 वर्सां ते काम करता, बसता थिंगा एसीन आनी मागीर पेन्शन फिक्स करता तें जाल्यार लाखांनी. तेंका जाय तशें जाता न्ही, विचारतालो कोण ना, रुली तेच करता. आतां म्हाकाय मरे तशेंच ऑफर येयल्लें. आतां आमकां कितें जाता जाणा तूं, आमी तूं सांगता तें खरें. आमी जेन्ना रिटायर जाले न्ही, कंपनी आमकां उडयो घालून व्हरता. कित्याक आमी खरेंच एक्सपिरियन्स आसता न्हू सगळें. तुवें सांगता तें सारकें, कळ्ळें न्ही. वेल एक्सपिरियन्स आमी सारके. म्हाका सुद्दां एक ऑफर आयिल्लें पळय 80,000 दिता म्हणून पार्ट टायमाक ऑफिस चलोवपाक. पूण म्हाका आजी म्हणली नाका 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 आमकां नाका म्हणल्यार तुका आमकां आमची कित्याक काम कितें खूंय व्हरोंक ते पयशे, तुका पेन्शन तितले पुरो, तूं हॉली रेस्ट घे अशें म्हणलें. म्हणून हांवें तें घेवंक ना. शे अरे अंतुश बाब, तूं मरे केन्ना आपूण मेर्शेकार म्हणटाय, तूं केन्ना मिरामार म्हणटाय. तूं आतां एक्झॅक्टली गोंयचो मिरामार काय मेर्शेकार? हांव मरे ओरिजिनल मेर्शेकार. आय हॅव बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन मेर्सीस आनी मेर्सीस म्हजी आई मरे. आनी आतां रावता मिरामार ती मावशी. आतां सध्या मावशीगेर रावता जस्ट फॉर कन्विनियन्स. पूण हांव मेर्शे येवन वचोन आसाच, कळ्ळें मरे. आईक सोडपाक जाता. आनी आमची मेर्शे वतली आख्ख्या गोंयांत असलो प्लेस ना. कित्याक ते सांगता. पयलीं सद्या आमच्या गांवांक मरे नांव दिलां सायबिणीचें, मेर्से सायबीण. सायबिणीचें ब्लेसिंग आहा ह्या गांवचेर आमच्या मेर्शेच्या. आनी आमची एक जोर आसली तूं आयकून जाणा आसतलो जोर. आनी तिचें उदक सारकें मेडिसिनल रे, सारकें. अरे खंयचे लोक येताले रे न्हावपाकू. एप्रील मेच्या म्हयन्यान ते बॉम्बेचे काम करता न्हू, बॉम्बे हैदराबाद, ते सगळे लोक मरे हॉलिडेक हांगा येताले. कित्याक सांग, बॉम्बे हैदराबाद बेंगलोर तुवें गरमी ना रे, सगळे फॅक्टरी ना रे. देखून एप्रील मेच्या म्हयन्यान ते हांगा येताले मुदासा. कित्याक हांगा आमचें गोंय सारकें थंड मरे, सारकें फूल माडांनी भरलेलें, शेतांनी भरलेलें, दोंगर झाडांनी भरलेले. ते आतां सगळें कापून नश्ट केलां, ते आतां. पूण हांव सांगता ते पयलींचे आमच्या भुरगेपणार, कळ्ळें मरे. आनी ते हांगा येताले मरे आनी झोरीचे डेली फॅमिली घेवन न्हावंक वयताले. आनी मरे ते बाटल्यांनी मरे उदक भरून वताले. गमलें तुका? कित्याक उदक भरून वताले ते मेडिसिनल उदक म्हणून, कळ्ळें न्ही. वय रे जोर मरे मेर्शेची. शी आमी मुद्दो मरे तालिगांवसान तुवें वयताले मरे सायकलीन झोरीर उदक न्हावपाक. सद्दी ऑफिसाक वयच्या पयलीं मरे सकाळीं फुडें उठले मरे झोरीर उदक न्हावप आनी सारकें फ्रेश जावप आनी ऑफिसाक वचप. आनी सकाळीं फुडें उठोन तर तूं उदक न्हावत ते झोरीचें थंड सारकें मेडिसिनल. आख्खो दीस तुजो सारको बरो वयता, सारको कूल, तुका सारको फ्रेश उरता सारको. आमी वयताले मरे पयलीं भुरगेपणार. आनी ते झोरीचें पळय उदक मेडिसिनल पळय म्हणटा रे, ते कित्याक मेडिसिनल ते हांव सांगता. एक दीस मरे हांव आनी म्हजो फ्रेंड मरे पळोवपाक गेले. ते उदक खंयसून येता काय म्हणून. पळय जाल्यार कितें झोर मरे ती कंटिन्यू व्हांवता रे, कंटिन्यू 24 hours and 365 days कंटिन्यू फ्लो येता तो. आमी एक दीस पळोवपाक वच जाल्यार कितें असो मरे दोंगर कापलोलो आहा मरे भितर, नॅचरल आहा सगळें. आनी तुवें फडपानसून मरे एक तेंबो पडटा रे. एक तेंबो हांगा पडटा, एक आनी खंय पडटा, एक थंय पडटा. म्हणजे कितें हे सगळे तेंबे पडोन कंटिन्यू रे ते दोंगरांतल्यान भितरल्यान ते फडपांतल्यान झाडांच्या मुंदांतल्यान तांकां ते पाजरोन मरे ते कंटिन्यू तेंबे पडोन तो फ्लो येता. थांबो नासतना 24 hours and 365 days. अजाप कशें. देखूनच तें पळय उदक तातूंतल्यान दोंगरांतल्यान पाजरोन येता पळय झाडांचे मुंदांक लागून सगळें. देखूनच तें मेडिसिनल उदक, कळ्ळें मरे. राव रे, पूण हांवें आयकलां आतां ती जर मरे
आतां बंद जालें अशें म्हणून कितें तरी उदक कंटॅमिनेट बरें येना म्हणून कितें म्हणून खरी खबर ती. अरे कितें सांगू तुका आजा, हे जेन्ना पळय मिलिटरी आयले रे हांगा आनी तांणी पळय हें वास्ट लँड पळयलें पळय ते तेंच्या दोळ्यान गेलें. थंय मागीर तेणी मिलिटरी तेंचे क्वॉर्टर्स बांदले, कळ्ळें न्ही. आनी तेणी ते क्वॉर्टर्स बांदले, टॉयलेट बांदले, पूण बांदले खंय झोरीच्या वयर. मग ते कितें जावपाक लागलें, तेंच्या टॉयलेटांचे ते मरे भितरल्यान पाजरून हें जावन मरे झोरीच्या उदकान येवपाक लागले, कळ्ळें न्हू. आनी तें उदक कंटॅमिनेट जालें. हय रे, पूण ते आतां तुमचो पळय कोण MLA आहा न्हू, तेणें तें सगळें करूंक जाय न्हू. तुमच्या गांवची गिरेस्काय मरे ती झोर म्हणचे. हें सगळें तुमचो पळय MLA आनी तेणें गोवोरमेंटा कडेन जोडून हें करून तें काम करून घेवपाक जाय. ते उदक अशें मरे तें कंटॅमिनेशन जालें रे. वयर संडास बांदले पळय ताचें तें डर्टी उदक भितर सिपेज जावन हातून लीक जालें आनी उदक कंटॅमिनेट जालें. पूण आमी हो इश्यू घेवन मरे खूब वर्सां फाटीं मेर्शेकार आमचे MLA मरे कितले सांगपाक गेले रे. मिनिस्टर MLA आमचो जो MLA खंय रे कोणाचें आयकता, कोणाक पडला रे कोणाचें. कोणें तें आमच्या कानार घेवंक ना, कळ्ळें न्ही. आतां असो तर आतां आमच्या गांवचो तर पूत तर एक इलेक्शनाक बसोन जिखून येयत जाल्यारूच आमच्या जाग्यार पडटले. कित्याक दुसरो येवन आमचे घर लिंब करता ना न्ही. आतां आमच्या घरान आमचो घरचो पुतूच लिंब करतलो न्ही घर, दुसऱ्या गांवचो येवन तुका लिंब करपाक ना. देखून आमच्या गांवचो तर एक बाबा फाल्यां तर असेंब्लीन वचत आनी MLA जायत जाल्यारूच आमची जोर सगळे आमचे मेर्शे गांव जाग्यार पडटलो अशें म्हाका दिसता. हें रे पयर मरे 10 तारखेर ह्या म्हयन्याचे तुमचे मेर्शेन मरे ऑफिस घातला मरे आम आदमी पार्टीन. तो तुमचो एडवोकेट अमित पालेकार ताणें आपल्या घरानूच ती ऑफिस आनी सगळें केलां मरे. कन्सल्टिंग रूम, सगळ्यांचे ब्लड टेस्ट आनी दोळे चॅक करप सगळें हें फ्री ऑफ कॉस्ट. हांवूय वचूंक सोदतालो रे आजीक घेवन, कळ्ळें. केन्ना ते आतां खंयचे दीस जाणा तूं. पळय रे, तो अमित बाब एडवोकेट अमित तो आमच्या गांवचोच पूत, पूण तोय खूब वावुरता रे आमच्या मेर्शे खातीर. आनीक गेले खेपो तो येवंक ना, पूण एक खेपो ताका चान्स आसा येवपाक. पूण कितें आहा तेजे मरे मातशें मिसअंडरस्टँड जाला. ते आमची चिमला त्या लोकां मदें मरे तेजें मिसअंडरस्टँड जाला. कित्याक ते म्हणटा कितें अशें म्हणटा कितें सारकें तें हांवूय नोको. ते म्हणटा कितें तुवें चिमला म्हणटा IT पाक हाडूंक सोदतालो रोहन कोणटे आनी हो ताका सपोर्ट करतालो. आनी तेणी ते सगळे एकठांय जावन ते हाडूंक दिवंक ना. हें करून ती एना ग्रासियास ती सगळीं एकठांय जाली मोर्चान चिमलान हाडूंक दिवंक ना. आनी तेंचें म्हणप कितें हो ताका सपोर्ट करतालो. हें मातशें मिसअंडरस्टँड तो क्लियर जायत. फुडल्या 27 इलेक्शनाक तो डेफिनेटली येता आनी तो येयत तर रे जाल्यार आमचे बरें मेर्शे गांव डेव्हलप जातलो. पूण कितें आहा इवन तो तर तेंचो गव्हर्मेंट सुद्दां फॉर्म जावंक ना, ऑपोजिशनाक सुद्दां रावलो जाल्यार तो आमचो गांवचें बरें करतलोच. पयले सद्या झोरीचें ते एक बरें करतलो. ऑपोजिशनाक पासून रावन करपी ताका ते गट्स आसा करून घेवपाक. पूण येवपाक जाय. पळोवया आतां फुडें कितें जाता. तो तर येयत रे. तुमी कितें करपा, तुमी पयलीं तेजे सगळे फाटीक लागून मरे ती पयलीं मेर्शेची जोर सारकी करून घेवपाची. ते सगळें उदक पळय कंटॅमिनेट पळय म्हणटा न्हू जालां म्हणटा न्ही, ते सगळें पयलें सारकें करून घेवपाचें तुमी. तो येयलो जाल्यार आनी सपोर्ट करा रे ताका. तुमच्याच गांवचो मरे तो येयत जाल्यार तुमच्या गांवचो डेव्हलपमेंट जातलो. हेंय खरें आहा. हें रे म्हाका एक सांग, तुका खबर आसा म्हाजो मरे ह्या दिसांनी प्रेशर मरे मातसो हाय रावता रे. म्हाजे कडेन तें मिशीन आहा रे, तें अशें हाती घालून रे इलेक्ट्रॉनीक तें मिशीन रे खूब हाय दाखयता ह्या दिसांनी, कळ्ळें न्ही. हांव डॉक्टराक मेळोंकूय भिता. कित्याक म्हाका एकटो कोण सांगतालो कितें प्रेशराक लागून म्हणटा तूं डॉक्टरा कडेन वचनाका, तें लोकल कितें करपाक जाय म्हणटा तो रेस्ट घेवपाक कितें तरी सांगतालो. हांव समजूंक ना तेजें. कित्याक प्रेशराक लागून तर तुमी डॉक्टरा कडेन वचत तो तुका आपणाचो पेशंट करता लायफ लॉंग. आनी ते प्रेशराचें मेडिसीन तो एलोपॅथीक दिता न्ही, एकदां तुवें सुरवात केली न्ही ते लायफ लॉंग तुवें घेवचें पडटा. एक दीस तो चुकले तो प्रेशर येवन जाता हूंय आनी ते हूंय ते तशें करून तुका ते एडिक्ट करता ताका.
देखून म्हाका डॉक्टरांक वचूंक नाका प्रेशराक लागून. तुजे कडेन कितें आसा? तूं जाणा गांवठी वखद कितें आसा जाल्यार डॉक्टरा कडेन वचूं ना. अरे आजा, आमी खंयचे कंट्रीन आसा? तूं सांग, खंयचे कंट्रीन आसा? कित्याक रे? आमची कंट्री इंडिया न्हू, कित्याक म्हणटा तूं? हय मरे, आमी इंडियन आसा मरे. जाल्यार आतां पळय, हे भायल्या गांवांनी मरे अमेरिकेन आनी ते सगळे पळय व्हडले व्हडले सायंटिस्ट, डॉक्टर आनी सगळे पळय आहा न्ही, सायंटिस्ट बी, ते आतां सगळे मेडिसिनाचे मरे दुयेंसांचे सोद लायता. पिशे रे, कळ्ळें तुका? सोद लायता. पूण कितें जाता? आतां ते कॅन्सराचे सोदता खंय कितें कॅन्सराचे दुसरे HIV तेय सोदून काडटा खंय, सगळें करता खंय आनी तेजेर मेडिसिनां काडटले खंय हें करून. तुका दिसता हें जातलें म्हणून? ते पळय आतां हा फॉरेनर रे, ते अमेरिकन आनी ते व्हडले व्हडले सायन्टिस्ट मरे, ते सगळे शोध लायता मरे दुसऱ्या दुसऱ्या दुयेंसांचो, कॅन्सर, HIV ते सगळे ते शोध लायता मरे. कितें तेंची स्टडी, सायंटिस्ट मरे ते. अरे हे फॉरेन कंट्रीचे पळय ते लोक आसा न्ही, अमेरिकन व्हडले सायंटिस्ट आनी हे म्हणटा आपूण आनी ते सगळो शोध लायता पळय, तेचो कांयच फायदो ना. कित्याक आमची इंडिया मरे, इंडियेनूच आमचे मेडिसिन जाता मरे. आमचे लोकल एलोपॅथीक मेडिसिनची गरजूच ना. कित्याक मरे आमचे एक MP, मेंबर ऑफ पार्लमेंट, तेजें नांव कितें, साध्वी प्राग्या म्हणून, कळ्ळें न्ही? आतां एक खेपो ती येवंक ना, हेच्या पयलीं ती येयल्ली मेंबर ऑफ पार्लमेंट. तिणें सांगला मरे, तुका हांव व्हिडिओ दाखयता, आसा म्हजो व्हिडिओ दाखयता. ती कितें म्हणटा, हे भायले पळय ते मेडिसिन हाडटा कोत्ता न्हू, ते सगळे बंडल म्हणटा. आमची गोव माता पळय हा न्हू, तिचे कडेन सगळे आहा म्हणटा मेडिसिनां. तें खरें पळय. आमी गोव माताक मानता न्हू इंडियन आमी लोक कितें आहा, गोव माताक मानता, कळ्ळें न्ही? पूण ती कितें म्हणटा पळय, तो व्हिडिओ पळय, तूं दाखयता तो. ती कितें म्हणटा, गायीचेर तर असो तर हात ओडीत जाल्यार म्हणटा प्रेशर वाडटा, आनी तोच हात परत ओडीत जाल्यार म्हणटा प्रेशर देंवता. असो ओडल्यार प्रेशर हाय जाता आनी असो पत्तो ओडल्यार प्रेशर लो जाता. मुद्दम पळय तो व्हिडिओ. आनी ती कितें म्हणटा, तिका खंय मरे कॅन्सर कितें तरी जाल्लो खंय. ती म्हणटा आपणें म्हणटा गायीचें शेण खाल्लें आनी मूत पिली, युरीन, आनी तितून म्हणटा आपणाचो कॅन्सर पिगळ्ळो, कळ्ळें न्ही? आतां हांव कितें सांगू, ती सांगता न्हू, आमची मेंबर ऑफ पार्लमेंट सांगता मरे, सादी मनीस न्हू. पळयात तर व्हिडिओ. अंतुश बाब, कितें उलयता रे तूं? शी, कितें उलयता रे तूं? हें म्हाका मान्य ना तुज्या. ते आतां व्हडले व्हडले पळय सायंटिस्ट आसा, ते दुसरे दुसरे पळय एलोपॅथीक मेडिसिनां तयार करता न्ही वखदां, आनी ते शोध लायता दुयेंसांचो. ते पिशे, आनी तूं एकलो शाणो आनी तुजी ती कोण MP म्हणटा ती ते पिशे म्हणून करता दिसता तुका? म्हाका हें तुजें मान्य ना. शी, हांव मानून घेयना ते. कितेंय उलयनाका रे सायबा. अरे आजा, हांव तुका कितें सांगो? आतां ती सांगता मरे, आतां ती बेश्टी सादी न्हू, मेंबर, आमची इंडियन मेंबर ऑफ पार्लमेंटाची मरे ती. ती तर सांगता, आमी आयकोचेच पडले न्हू. ती म्हणटा कॅन्सर सुद्दां म्हणटा शेण खाल्लें म्हणटा, कॅन्सर जाल्लो म्हणटा, शेण खाल्लें म्हणटा आनी मूत पिली, युरीन, आनी तो कॅन्सर म्हणटा पिगळ्ळो, कळ्ळें न्ही? बरें, तूं शापता म्हाका सांगनाका आतां तूं. हांव तुका बेस्ट थिंग तो व्हिडिओ दाखयता, व्हिडिओच पळय. शी शी शी, म्हाका तल्ली मातशें पिशेपण उलयनाका सायबा, म्हाका आयकूंक जायना सायबा ते. शी, कितें उलोवप रे तुजें? शी, गायक आमी मानता रे, गोव माता मानता, पूण तिचे शेण खावप आनी मूत पिवप कितें रे उलोवप ते? शी, सांगनाका म्हाका. आतां पळय, गायचें शेण मरे आमी घरान काडटा. आतां आमचो एक अजुनूय कूड आसा, शेण काडटा, आनी आमच्या आंगणान मरे पयलीं शेण काडटाले. ते बरें आहा रे, पूण शेण खावप आनी मूत पिवप हें कितें रे नाका जालें? मातशें उलयनाका सायबा, पिशेपण दवर तुजे कडेन. शी, अच्छा, तूं मरे म्हाजेर बेश्टोच बेजार जाताय. हे हांव सांगना, ते आमचे मेंबर ऑफ पार्लमेंट सांगता मरे. म्हाकाय ते मान्य ना रे एक्चुअली. अरे गायीचें शेण म्हणून कोण खाता रे, आनी मूत म्हणून कोण पिता? पूण म्हाकाय ते मान्य ना. पूण ती सांगता म्हणून आयकोचेच पडले न्हू, मेंबर ऑफ पार्लमेंट सांगता जाल्यार. बरें, आनीकूय तुका बरें, हांव तुका तो व्हिडिओ दाखयता मरे. आनी हांवें मरे आनीकूय व्हिडिओ आसा म्हाजे कडेन,
हांव पळय नाल्यार धाडटा तुका दाखयता नाल्यार तुका व्हिडिओ धाडून दिता हांव मोबायलार. एकटो मरे सकाळी फुडें उठटा मरे आनीक गाय अशी शेंपडी वयर काडून मुतता ना रे, तेचे अशें हात धरून मरे मूत पिता. ते हात धरून मूत पिता. आनी एकलो मरे सकाळी फुडें उठटा मरे आनी गाय मुतता न्हू असो न्हांवता गायीच्या पोंदाक रावन. कळ्ळें मरे कितें म्हणून तुका आतां सकाळी फुडें उठून गायीच्या मुतान न्हांवता, गायीचें मूत पिता. आनी कोण एकलो सांगता आपूण शेण खाता आनी मूत पिता म्हणून. पूण म्हाका हें एक्चुअली सारकें दिसना रे. पूण तितून बॅक्टेरिया आसूंक शकता न्हू, तुका दिसना? हांवें एकदां इंटरनेटार पळयल्लें तितून बॅक्टेरिया आसतलीच, डेफिनेटली आसतली. पूण आतां ती सांगता आमकां तें बऱ्याक पडटा म्हणून आयकचें पडलें न्ही. Rated the various health benefits of the cow and cow products. The biggest health benefit according to her is that consuming cow urine helped her cure her cancer. In short, Sadhvi Pragya said rubbing a cow from back to neck can help maintain BP. She said she is living example of effectiveness of drinking cow urine. She filed her nomination papers from Bhopal on Monday. A mixture of Gomurt and other cow products cured my cancer, said BJP candidate from Bhopal Lok Sabha constituency Sadhvi Pragya. She was speaking to India Today TV as she filed her nomination from the seat in Madhya Pradesh. When asked about the current politics around cows in India, she said it was painful to see how cows are treated in many places. Godhanamrit hai, she told India Today TV. Sadhvi Pragya also enumerated the various health benefits of the cow and cow products. The biggest health benefit according to her is that consuming cow urine helped her cure her cancer. The BJP candidate from Bhopal, who is also an accused in the 2008 Malegaon blasts case, is a breast cancer survivor. I was a patient of cancer and I cured myself by consuming Gomurt and Panchagavya mixed Ayurvedic herbs, she said. Panchagavya is a mixture used in traditional Hindu rituals that is prepared by mixing 5 cow products. The 3 direct constituents of the mixture are cow dung, urine, and milk. The 2 derived products are curd and ghee. These are mixed in proper ratio and then allowed to ferment. Sadhvi Pragya called the cure scientific, saying, "I am a living example of its effectiveness." She also claimed that rubbing a cow in a certain way can help one control their blood pressure. If you rub Gomata from the back towards the neck, she will be pleased. If you do it every day, your BP will stay in control, she said as she fed cows in a cattle shelter. Explaining the cure in detail, Sadhvi Pragya said, "If you rub the cow from back to the neck, you will experience joy and the cow will also experience joy, but if you rub her from neck to back, the animal will feel uneasy. If you rub from back to front, your BP will be maintained." This is Amrit. Three benefits to piss bathing. Number 1, you don't need soap or shampoo because the acid in the urine really kills everything. Number 2, it's free. I mean, in today's economy, who can even afford hot showers? And number 3, it saves water. I mean, the cow has to take a piss anyway. Plus, if you're thirsty, you can just drink some. It's really healthy, full of electrolytes, goes well with poop. Well with poop. 3 benefits to piss bathing. Number 1, you don't need soap or shampoo because the acid in the urine really kills everything. Number 2, it's free. I mean, in today's economy, who can even afford hot showers? And number 3, it saves water. I mean, the cow has to take a piss anyway. Plus, if you're thirsty, you can just drink some. It's really healthy, full of electrolytes, goes well with poop. बरे रे आजा, मेवचे फुडल्या संडे मेवचे तो मेरेन निरोप आसूं दी.